Minister Rohan Conte said setting up institutions like IIT is vital to make Goa a hub of knowledge and stressed that the location should be discussed with the people. ऑपोजिशन करप, ऑपोज करप ऑपोजिशना खातीर इज वन गजाल आनी समजून घेवन करप फुडली गजाल. आज गोंयांत नॉलेज हब समज करतले जाल्यार कॉलेजी येवप जे नॉन पोल्युटींग आसात त्यो करप ते इम्पॉर्टंट आसा. आतां खंय जावपाक जाय, केन्ना जावपाक जाय, लोकांकडे एक संवाद करून कितें उलोवंक जाय, कितें ना, कमी पडला, म्हाका दिसता सरकार आनी तांणी मेळून उलोवंक जाय. पूण शेवटी जंय जंय युनिव्हर्सिटीज नाल्यार बाकीच्यो आयल्या थंय थंय ताजी इकॉनॉमी त्या टायमार वाडिल्ली आसा हें दाखोवन दिल्लें आसा. वेल्लोर इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आनी क्रिश्चन मेडिकल कॉलेज CMC एक ल्हानशा वेल्लोरच्या गांवांत आसा. वेल्लोरचे पूर्ण गांव त्या इकॉनॉमीचेर चलता, जातूंतल्यान थंय इंजिनियरींग कॉलेज आनी मेडिकल कॉलेजींतली भुरगीं शिकता म्हणून त्या वाठाराचेर पूर्ण काळा पलट जाल्ली आसा. सो त्या तरेन समजून आमी म्हाका दिसता करपाक जाय. शेवटी गोंयकारांक कांयच नाका पूण जॉब जाय, पूण एम्प्लॉयमेंट जाय. खंय तरी एक बॅलन्स करतले जाल्यार म्हाका दिसता समजून घेवंक जाय. ऑपोजिशन करपाक कितें इश्यूज आसा जाल्यार बसून ते सॉर्ट आउट जातात. सरकार म्हाका दिसता मुख्यमंत्री म्हाका दिसता बसून सॉर्ट आउट समज इश्यूज आसा ताचे कडेन बसून ताणें सॉर्ट आउट करचे. पूण सगळ्याच विशयी बाबतीत नॉलेजा खातीर आमी पयलीं समजून घेतले पॉलिटीक इंडस्ट्रीजाक नाका, स्टील इंडस्ट्रीज तेन्ना आयल्यो तेन्ना त्रास जालो हे समजून घेतले आमी. आतां समज नॉलेजूय नाका, एक टुरिझम सोडलें जाल्यार दुसरी एक खंयची तरी वर्टिकल तयार करची पडटली फॉर द लॉंग रन, जातल्यान भुरग्यांक हांगा एक वेगळे तरेन हांगा रावन फुडें व्हरपाक मेळटा. नॉलेज इंडस्ट्री इज वेलकमिंग इन एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, नॉन पोल्युटींग, बरी and takes care of many issues which is related to economics and employment. हे सविस्तर समजायलें म्हाका दिसता आमचे लोक समजून घेतले, थोड्यो गजाली उलोवन करच्यो पडटल्यो.